हाँ सुमित नाईक उसगावसून उलयता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की जगभर एक सगळ्यांत हायलायट इशू जाला म्हणटा तो आतां सद्या हेल्थाचो तो म्हणटा तो COVID-19. जगांत अशे कितलेशे हजारांनी लाखांनी लोक मेल्ले आसा. तशेंच आमच्या गोंयांत सद्या तरी 5 केसीस पॉझिटिव्ह फायंड आउट जाल्या. आनी आमच्या सरकारान प्रयत्न केला की लोकांनी घरानूच रावचे, लॉकडाऊन जाहीर केला टील 14 एप्रील पर्यंत. पूण तुमकां सगळे जण तुमकां कळ आसतले थ्रू सोशल मिडिया की थोड्यो अश्यो कंपनीज आसा, थोड्यो ज्यो कंपनीज आसा त्यो लॉकडाऊन पाळिना. डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वचून जावं कलेक्टरा कडेन वचून ऑर्डर हाडटा प्लांट चालू करपाची. तशेंच आमच्या फोंड्यान कालचो रिपोर्ट आमकां सांगता प्रमाणे 9 जाण जे गेल्ले दिल्ली तांकां सस्पेक्ट म्हणून आयल्या. आनी उसगांव जी नॅस्ले कंपनी म्हणून आसा ती नॅस्ले कंपनीन कलेक्टरा कडेन परमिशन वचून प्लांट चालू करपाचें परमिशन हाडलां. फोंडासून उसगांव हें सारकें 7 ते 8 किलोमिटर आसतलें. सो आमी गांवचे उसगांवचे लोक जे गांवकारी आसा तांच्या मनान भंय निर्माण जाला की जें आतां हो जो COVID-19 हो व्हायरस स्प्रेड जाल्लो आसा तो व्हायरस आमच्या पावतलो, आमच्या गांवांत येतलो थ्रू नॅस्ले कंपनी. नॅस्ले कंपनीन कलेक्टरा कडेन वचून परमिशन घेतलां की आमी हो प्लांट चालू करतले. आनी तशी तेंच्यांनी तयारी दाखयल्ली आहा, तेंच्यांनी तशें भुरगे केल्या, मॅनेजरान तेंकां परमीट पास काडला स्पेशल वचून. आनी तो पास घेवन तेंचे ऑफिसर तेंच्या एम्प्लॉयाच्या दारांत वयता आनी तेंकां थ्रॅट करता की तुमी फाल्यां कामाक येवचें म्हणून. हेजो अर्थ अशें की दाखोवन दिता की पंचायत आयज पर्यंत जो आमच्या उसगांवांत कोरोना एकू पेशंट ना तो पेशंट ते आतां तो कोरोना थ्रू नॅस्ले आमच्या उसगांवांत हाडूंक सोदता. आनी हें जेन्ना आमकां अशें कळ्ळें की कंपनी अशें हॅरेसमेंट करता एम्प्लॉयाचेर, आमी जे सगळ्यांनी सोशल मिडियाचेर कॉन्टेक्ट केलो आनी आमी सगळ्यांचे व्यूज घेतले गांवकारांचे, तेन्ना आमकां अशें कळून येयलें की हो गांवच्या हेल्थाचो क्वेश्चन आसा. हो COVID-19 जितले लोक गोंयचे लायटली घेता तितले लायटली ना. जगान मोर देन अशे 1000s लोक मेल्लेले आसा. ताका लागून आमी सारके थ्रू प्रोपर चॅनल गेले, पंचायतीक कळयलें की अशें अशें आसा म्हणून. आनी पंचायतीक सांगलें आमी की उसगांवांत हो प्रोब्लम आसा, ही जबाबदारी कोण घेतलो? फाल्यां सगळ्या गांवचे पेडण्यासून काणकोण पर्यंत उसगांवांत नॅस्लेचे भुरगे आहा कामगार, ते खंयसून खंय येयल्ले आसता ते आमकां खबर ना. सो आमच्या गांवचो हेल्थाचो क्वेश्चन आसा. ताका लागून आमी पंचायतीक मेळ्ळे, पंचायतीक वचून सांगलें की आमचो असो असो कन्सर्न आसा. तर पंचायतीन सांगलें आपली जबाबदारी कोण घेतलो अशें आमी तेन्ना विचारलें, तेन्ना आमकां पंचायतीसून पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स मेळिल्लो आसा. तेंच्यांनी सांगलां की ना की आमी फाल्यां कलेक्टराक वयतले, कलेक्टराक लॅटर करतले की गांवची सेफ्टीचो क्वेश्चन आसा, सो गांवटी जबाबदारी कोण घेतलो. तशेंच तेंच्यांनी आयज थंय प्रेसूय केल्लें आसा, प्रेसा मार्फत गेल्लें आसा की तेंच्यांनी सांगलां की गांवांक हें नाका, गांवच्या लोकांक नाका.